करूया साकरभात. साकरभात करपाक आमकां जाय तांदूळ. हे हांवें बरें धुल्या आनी सुकयल्या आनी आतां हे रेडी आहा साकरभात करपाक. साकर हांगा हांवें सॅफ्रन गरम उदकान घालून दवरला. हांगा हा काजूच्यो बियो, रेझन्स, कार्डमम, क्लोव्स, घी आनी मीठ. पयलीं आमी पॅनान घी घेवंक जाय आनी ती बरी मेल्ट करूंक जाय. मागीर तातूंत कालाफ्रां आनी इलायची घालूंक जाय. ती बरी सोडसुडीत जावनी. आतां आमी हेतून तांदूळ घालतले आनी बरें करून भाजतली. तांदूळ हे घियेन बरें करून भाजूंक जाय आनी सामकें स्लो फ्लेमीर भाजूंक जाय. आतां तांदूळ बरें भाजून येयल्या. आतां आमी तेतून रेझन्स आनी काजूच्यो बियो घालतली आनी परतून बरें करून भाजून घेतली. आमचे तांदूळ, काजूच्यो बियो आनी पासां बरी भाजून येयल्या. आतां आमी हेतून सॅफ्रन उदक घालतली. आतां आमी सॅफ्रन उदक घालतली. समज तुमी 2 मापां उदक घेतला जाल्यार 1 माप तांदळाचें घेवंक जाय. हांवें 1 माप तांदळाचें घेतलेले, सो हांवें 2 मापां सॅफ्रन उदकाचे घेतल्या. आतां आमी गॅस मातशी व्हडली करूंक जाय आनी हेतून मीठ घालूंक जाय. हांवें इतलें मीठ घेतलां. तें आतां मिक्स करून हांव धाकून हें दवरतलें. आतां हांव साकरभातान थोडो कार्डमम पावडर घालतलें ओ इलायची पावडर घालतलें. आनी हें सगळें मिक्स करून परतून धाकून दवरतलें. आतां आमचे तांदूळ 50% जाल्या. आतां आमी हे परतून धाकून दवरया. हांगा हांवें कांय कलर घेवंक ना, सॅफ्रनाचोच कलर येयला. तुमकां जाय जाल्यार कलरूय घालूं येता. आतां आमचे साकरभात 80% कूक जाला. आतां हेतून आमी साकर घालतली. आतां आमी हेतून साकर घालया आनी हें मिक्स करून परतून धाकून दवरया. आतां हांवें साकर मिक्स केलें आनी आतां हांव थोडे वगत धाकून दवरतलें. आतां आमचें यमी साकरी भात रेडी जालें. आतां हांव हें प्लेट करून तुमकां दाखयता.